जय हिंद, म्हजें नांव दीपक गडेकर म्हापशेंच्यान। आतां तुमी पयला काल येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो गोंयान आनी आख्ख्या इंडियेक तो गाजलो आतां इन्सिडंट। आनी हे फेलियर जे आसा पळय ते डिपार्टमेंटाचे फेलियर आनी कमिटीचे फेलियर, तेका लागून हे 6 लोक मेले। तेका लागून हेंकां हेंचेर FIR जावपूच जाय। जे आतां काशिनाथ शेटयेन सांगल्या पळय अंडर सेक्शन 100 तो FIR लॉन्च करता म्हणून, आनी तेजेन मामलेदार ते सगळे ट्रान्सफर जावपाक, सस्पेंड जावपाक जाय। मामलेदार ते भायर SDM आहा, SP आहा, DSP आहा आनी कमिटी मेंबर तेजेरूय एक्शन जावपाक जाय कळ्ळें। कारण हेंच्यांनी सगळे फेलियर करून उडयला। मामलेदार प्रवीण गांवस जो आहा पळय तेजी जिम्मेदारी आसली सगळी। बंदोबस्त सेफ्टी मेजर कितें घेतलेले पळय ते सगळे लोकांक कळपाक जाय। हेंच्यांनी एम्बुलन्सी कितल्यो आसल्यो त्यो कळपाक जाय आनी खंयच्या खंयच्या पॉयंटार जे तेंच्यांनी एम्बुलन्स डिप्लॉय केल्ल्यो पळय त्यो कळपाक जाय। इमर्जन्सी आनी एक्झीट पॉयंट कितले आसले, लोकांक कितें जालें जाल्यार वचपाक ते कळपाक जाय। नंबर ऑफ टॉयलेट्स कितले आसल्यो आनी युजान कितले आसल्यो ते कळपाक जाय। आनी ते हे लयराईचे जात्रेचे जे लोकेशन आहा पळय एक्झीट आनी सगळो प्लॅन तो हेंच्यांनी न्यूज पेपरार घातलेलो काय ना तोय कळपाक जाय लोकांक। कारण हे भायल्या भायर सगळे लोकांक फटयतात आनी हितून लोकांक आतां पळय 6 लोक मेले। हे लोक काय थंय मरपाक येना, लोक जात्रेक लागून येता। हितून हेंचे भांडे फुटले आतां पळय कशे ते भायर एम्बुलन्सी नासल्यो थंयसर। आनी आमकां एक कळोन येयला की थंयसर 1000 पुलीस आसले म्हणून सांगताय, पूण 1000 पुलीस आसले खंय? त्या भायर SPन काल स्टेटमेंट दिल्लो 24 वर आमचो ड्रोन सर्वेलन्स करतालो म्हणून। तो ड्रोन खंय गेलो? ते ड्रोनाक दिसूंक ना थंयसर बाबा हे गर्दी जाल्या थंयसर इन्सिडंट कितें जातलो काय ना। मागीर कितें जालें हेचें ड्रोनाचें कितें जालें? त्या भायर थंयसर फॅसिलिटी दिल्ली काय ना, हे लोकांक उदीक पिवपाची फॅसिलिटी। त्या भायर व्हीलचेअर फॅसिलिटी लोकांक दिल्ली काय ना, कोण हँडिकॅप आहा तांकां येवपाक वचपाक। अशी खुबश्यो गजाली आसा हितून सेफ्टी मेजर्स पळोवंक गेल्यार। आनी थंय गर्दी जाता ती लोकांक खबरूच आसा। इतले लाखांनी लोक येता जाल्यार 1000 पुलीस थंयसर दिल्या म्हणटा, पूण पुलीस कांयच दिसना। लोक थंय कशी झगडी करता ती पळयात। ते लोक दोरयेक आनी सगळे आमी एक व्हिडिओ पळयला, आमी व्हिडिओ घातलाय बीन तो, की दोरयो बांदतात, देंवतेर दोरयो बांदल्या म्हणून ते लोक पडले आनी थंय गर्दी जाली। ती गर्दी जाली ते लोक आमी पळयल्या कशे कशे धांवतात हेवटेन लोकांचे वयरसून धांवतात ते बीन दिसता व्हिडिओनी। इतले दुर्दैवी इन्सिडंट जाला हो सगळ्याक ऑल ओवर इंडिया आतां सगळ्याक गाजता इन्सिडंट। आनी हे फेलियर जावन आसा होम मिनिस्टराचे, त्या भायर SDPO तो दलवी म्हणटा पळय तेजे फेलियर, SPचे फेलियर, SDM फेलियर, त्या भायर मामलेदाराचे फेलियर जावन आसा। आनी कमिटी, मेन कमिटी फक्त पयशाच्या फाटल्यान पडलेली आहा। ते लोकांक शॉपां दिवपाक, रस्त्यार शॉपां घालता, लोक चलतले खंयसर? तुमी पयलीं रोड वाडया मरे तो। फक्त पयशांक लागून आयज हे लोकांक मेल्यात पळय लोक, तांकां कोण पळयतलो? तेंचे सेफ्टीचें कितें, तेंचे फॅमिलीचें कितें? ते लोक मरपाक येयल्ले थंयसर। आनी हो तो सिंगम तो थंयसर दयडीरो येयलेल्याक इन्सिडंट जायत आसा। तेच्या पयलीं 2 फायर इन्सिडंट जाले, 2 जाण मेले, तेजे कांय आजून गजाली ना। आतां हो 3रो इन्सिडंट, 6 जाण मेले। आनी हेका आजून पासून होम मिनिस्टर कित्याक त्या जाग्यार दवरला पळय हे दयडीऱ्याक तेच कळना। तो सिंगम म्हणटा पळय तो सालो होमगार्डाची लायकीचो ना। म्हाजे कडेन सगळी तेजी हे आहा केसी, तेजी इंजिनां चेंज केल्ली, खंयसर कोलवा वेळना काय कोलवा आसलो पळय तेन्ना गाडयेचें इंजीन चेंज केल्लें तेणी। चोरयेची गाडी हाडलेली हितून धरून ते गाडयेचें इंजीन चेंज केल्लें, म्हाजे कडेन पेपर आहा। आनी असल्या मनशाक थंय SDPO करून बिचोले बसयला। तेका डायरेक्ट घरात हाडपाची गरज आहा। असल्या हेका दयडेऱ्याक थंयसर SDPO करून दवरला। हे 3रे इन्सिडंट, 6 जाण मेले, तेच्या पयलीं 2 जाण मेले। आनी हेच्या फुडें आनी कितले लोक मरतले ते कांयच खबर ना। तेका लागून हेका हांगासून काडपाची गरज आसा। काशिनाथ शेटयेन जे सांगला पळय FIR ती जावपूच जाय, नाल्यार तो जर घालिना जाल्यार आमी तरी FIR घालतले। आनी हांव ITI घालतलो आतां। आमी सगळे पॉयंट्स जे हे केल्या पळय सगळे पॉयंट काडलेले आहा आनी हे पॉयंट्स सारके जावपाकूच जाय। त्या भायर तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय कळ्ळें। आमी नाल्यार उगी रावचे ना कळ्ळें। तेका लागून
हो आमचो आनी एक फ्रेंड आसा हांगासर तेजे तुमी मातशी 2 उतरां आयका. ओके, नाव तिजें अंकित साळगांवकर जावन आसा. ओके, 1 मिनिट. नमस्कार. आयज तुमी जी शिरगांवां घटना घडल्या ती पयल्यार वाचल्यार सगळे. तर ही घटना घडपाक कारण कितें? फेल्युअर ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. जे जबाबदारी जी पुलिसांनी जी घेतलेली पळय, जे एडमिनिस्ट्रेटर म्हण तूं जावं जो कलेक्टर किंवा मामलेदार आनी इन्क्लुडींग पुलीस डिपार्टमेंट, जे हांकां जबाबदारी दिल्लेली पळय तेंचे कडेन एक्झीट पॉयंटाचो ग्राफ ना. जेन्ना तुमी शिगमो जाता, कार्निवाल जाता, तेन्ना शिगम्याच्या आनी कार्निवालाच्या पयलीं तुमी डायवर्जन्स ऑफ रोड म्हणून पब्लिकेशन दिता आनी लोकांक डायवर्ट खंयसून एक्झीट पॉयंट खंय कितें आसा तें सगळेंच दिता. पूण आयच्या जी शिरगांवची येदी व्हडली जात्रा जाता, ते लाखांनी भक्त तेजे येता, त्या हितून तुमी फॅसिलिटीज पळय ती इतकी गर्दी जाता, थंयसर इल्लीशी वाट ते वाटेन तुमकां जी वाटेन जी सर्वीस प्रोवायड करपाक जाय ती दिना. कमिटीचें कितें जालां, कमिटीक ते खंय तरी 4 पयशे मेळटा कमिटी यूज करपाक म्हणून ती स्टॉलां वाडोवन रस्त्यार तेकयतात आनी थंयसर प्रॉपर इलेक्ट्रिसिटीचें कनेक्शन जें आसता तें कशें मेळटा विदीन अ पिरियड ऑफ 1 डे ऑर 2 डे तांकां परमिशनां मेळटा काय, कोण कशी दिता ते. फाल्यां फायर इन्सिडंट जालो जाल्यार कशें कितें मॅनेजमेंट कांयच ना. आमकां सादेशे गोश्टी एप्लिकेशन करता लायटीच्या कनेक्शनाक जाल्यार कितक्योश्योच फॉर्मेलिटीज करच्यो पडटा आनी विदीन अ डे तांकां थंय इन्स्टॉल केलें की थंय फायराची हेजी इलेक्ट्रिसिटीचें कनेक्शन गावता. हे कशें गावता? मॅनेजमेंटान ही जबाबदारी एक्चुली मॅनेजमेंट फेल्ड हो मॅनेजमेंट. कित्याक म्हणटा की थंयसर कांयच तेंचे कडेन मॅप ना आनी आयज तेंचेर जेन्ना इतकी इन्सिडेंट जालो आनी तांकां दिसता की हो सिरियस ऑफेन्स जावन हेंचेर खंय तरी कारवाई जातली म्हणून आयज मॅनेजमेंट खंयच्या तरी एका मंत्र्यांक घेता आनी जावं आनीक कोणाक घेता आनी थंयसर ते बाय फोर्स ते सांगता की लोकांनी कॉपरेट करपाचें. म्हणून लोकांनी कशें कॉपरेट करपाचें? लोक कितके थंयसर येतले पळय ते खबर तरी आसता तुमकां? हां, ते सन्मान जो सादो आसता, सन्मान होतो पार्टी पिवन पडटा, थंयसर ड्रग्स बीन चलता पळय, तेजेर सुद्दां तुमी मॅनेजमेंट सारको प्रॉपर करता, सारके बॅरिकेड्स घालून रस्ते आडोवन थंय लोकांक आमचे वागातोर जाता सन्मान आमचो, तेका सुद्दां तुमी सारको बरी फॅसिलिटीज दिता. आनी हे जात्रा अशी आमची 1 वर्सान एकदां येता आनी इतके भावूक येता थंयसर आमचे, तांकां लागून तुमचे कडेन फॅसिलिटीज दिवपाक कांयच ना. हे फेल्युअर, कंप्लीट फेल्युअर ऑफ डिपार्टमेंट एडमिनिस्ट्रेशन. तितून येयलो कोण? मेन कलेक्टर, जे IAS ऑफिसर आहा पळय ती रिस्पॉन्सिबल. आयज बरी तुमी दुख्खां वतयली, तितून कांय जावचें ना. आयज सगळ्यांची तोंडां पयल्या हांवें, CMाचे पयले, विश्वजीत राण्याचे पयले, पुलीस चड आनी खुबशे जाण येवन गेले थंयसर. जे पॉलिटिशियन इतकी वर्सां न्हिदलेले पळय ते सुद्दां आयज थंयसर पावले. कित्याक पावले? हांकां खबर आहा की देवी आमची कितें तरी सांगपाक सोदता आनी बाबा हें कितें चल्लां पळय गोंयांत, डिस्ट्रक्शन म्हणटा तें गांव, तितल्याच किलोमिटराच्या भितर फाटीं इशू चालू आसलो मायनिंगेचो. ते तुमी कितें केला पळय घोटाळो, ते लोकांक सोड, ते लोकांक थंयसरल्या पिशान काडूं शकता, देवाक काडूं शकना. हे तुमी कितें चलयलां पळय तें आतां बंद करचें. आमी कितले आसूं, आमी एक्चुली आमी सपोर्टर, पूण कितें आहा असलें नाका जाल्लें जाता पळय तें आयज दिसून येयलें. आनी तुमकां आतां तुमी एक अंदाज घेवचो की बाबा देवी तुमकां कितें तरी सांगपाक सोदता आनी सुधरा तरी म्हणून सांगता. इतलेंय तुमी हें करूं नाका. तर हांव गव्हर्मेंटा कडेन सोड, देवा कडेनूच सोडचें पडलें हें सगळें. गव्हर्मेंट कांय एक्शन घेवचो ना, कित्याक ही फेल्युअर ऑफ गव्हर्मेंट म्हणूनच हें आयज इतकी 6 जाणांची हें जाल्या. तरी आनीक हेंच्यांनी कितकेशेच लिपोवन दवरले आसतले. 6 जाणां जाले, आज 7वो जालो दिसता म्हाका दिसता. पूण हितून इन्सिडेंट ऑकर कसो जालो तोच खबर ना. थंयसर आनीक सोड अशें म्हाका दिसता की आनीक खुबशे जाण आसूंय शकता ह्या इन्सिडेंटान. सर हांव सरकारा कडेन आनी कांय रिक्वेस्ट करूं शकना, पूण हांव एक काशिनाथ शेटयेन आयज जें सांगलां तेणें अंडर सेक्शन कितें 100 कितें तरी तेणें ती एक्शन घेवपाक लायतलो म्हणून, जावं तो कोर्टाक वयतलो म्हणून. तो जर वयता जाल्यार आमी आमचो ताका फूल सपोर्ट आसतलो आनी म्हाजो तरी आसतलो. आनी तेणें सांगलां आपूण वयतलो म्हणून, कोण जर वचना जाल्यार आपूण तरी आसात म्हणून. सो काशिनाथ शेटयेक हांव धन्यवाद करता. आनी कितें आसा जाल्यार तेणें आमचो कितें जाय पडटा जाल्यार आमकांय तेणें सांगचें. धन्यवाद. आमचो व्हिडिओ जाता तितलो व्हायरल करया आनी आख्या ऑल ओव्हर गोंया मेरेन पावया हो व्हिडिओ. ओके, ताका लागून हांकां हे जे कोण इनवॉल्व आसात
आणि हे जबाबदारी हे डिपार्टमेंटाची जी आसा, पुलीस, मामलेदार, कलेक्टर, SP, SDPO हो सिंगम सगळ्यांक घरा धाडपाची गरज आसा. ओके, आणि असे फुडें आनीक जावंक जायना म्हणून हांकां सस्पेंड करूंकूच जाय, इमिजिएटली एक्शन जावकूच जाय, इन्क्लुडींग PI सुद्धा. ओके, ताका लागून व्हिडिओ जाता तितलो व्हायरल करुया आणि सगळ्यांक देव बरें करूं. ओके, जय हिंद. PI सुद्धा सांगलेले आयकन घेवंक ना हेंच्यांनी, आणि हे फक्त दाणे घेवन ते आहात तशे. पूण पुलीस बी कोण येवंक ना थंय. पुलीस त्या हजारांनी लायल्यात, कित्याक हेका लायल्या पुलीस. आयज पुलीस आसले जाल्यार ते बायलेचो जीव वयचो नासलो मरे. आता तेचे चेडू सारखे सिरियस आहा. दुसरे भानगड कितें जाणा मरे, तेचे चेडू सिरियस आहा. आता दुसरो तो चेडूय मातसो सिरियस आहा. आता तो किशोर कलंगूटकर तोय आता पांय मोडून तेजे आता कितें सारकें ना मरे. कशें मग कोणा आता कितें करतले हेंचे मॅनेजमेंट कशें जाय. नो नेमके जावपाक कारण कितें, कशें कितें कारण जालें. जावपाक कारण म्हणजे कितें, पुलिसांची देखभाल सारखी ना, हय. आणि म्हणजे दोणांची सारखी चूक आहा. दोणांची सारकी चूक आहा. हांगार येयले सगळे जाण. हांगार म्हणजे कितें, कोणाक म्हाका वचोंक जावो काय तुका वचोंक जावो, दुखला कळ्ळें, दुखल्ले सकयल बायलां बी सगळीं पडली, पडली, हा. त्यांच्या वयरसून पळाले. दोन हय, त्यांच्या वयरसून पळाले म्हणजे ती चिराडली. ती बायल थंयसर तेजे गमटेर कितें हयसर छातयेर कितें काय गमटे पांय पडलो, आणि ती थंयसर तरी पूण हेंच्यान ताका खूब सपोर्ट केलो, आदून खूब सपोर्ट केलो. म्हणजे कांयच तेजो इन्फॉर्मेशन होमखाणान सादारणशे कितके जाण पडले होमखाणान कोण पडोंक ना. तशें पडोंक होमखाणान पडोंक ना. ना. हे वयता ना मातसो वयता बाय. आणि म्हाका कितें आतां गोंय येता म्हणून न्हू, म्हाजी हांव खंय सारको ना न्हू, हांव मातसो फुडें गेलो म्हाका एकट्यान फ्रेंडान म्हाका यो रे मावलो म्हादेव तूं आमच्या म्हणून म्हाका चान्स पडलो. तुमी म्हादेव कितें सरनेम कितें. आंबेकर. तुमी खंयचे. आमी थियेत बंगल्यार. पूण जो देवती असली थंयसर तेंच्यांनी वॉल हे घातलेले, एक राजू घातलेलो, तेका लोक घुसपाटले. जेन्ना ती ही येयली पळय, व्हडली जुणी येयली पळय, तितून घुसपाटले आणि ते पडले, आणि पडल्या बरोबर देवतेक लोकांची जी जुणी येताली ती त्यांच्या वयर पडत गेलेलो. सो फर्स्ट थिंग म्हटल्यार थंयसर मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. देवतेक केन्नाच राजू घालप नासलो, घालपाचो आसलो जाल्यार वयर घालप आसलेलो, आणि थंयसर एक बॅरिकेड आसपाक जाय आसलेले. आणि जितले लोक येताले पळय तितून जर एक लायन आसा न्हू जाल्यार 2 लायन, तितल्याच लोकांक बॅरिकेड घालून सोडपाक जाय आसलेले, पूण ते जावंक ना, पॉसिबल ना. आणि जर सांगचें म्हटल्यार थंयसर आमी लोकांक ओडून काडून गाडयो हाडा म्हटल्यार पोलीस तोंडां पळयता. मोजके आसलेले थोडे हे करता, पूण थोडे थंयसर कांयच करिना. पोलीस आणि अर्धे गायब आसलेले, खंय आसलेले ते आमी नको आसलेले. गाडयो यो म्हटल्यार अर्ध्या वरान लोक थंय मरता जाल्यार थंयसर गाडयो पावना. पोलिसांचो बंदोबस्त हजाराच्या वयर असलो अशें कळलेलें. खंय असले ते आमी ते आतां सोदचे पडटले. असले आमी नासले म्हणिना, 5-6 जाण 7-8 जाण पोलीस आसले. आमी जाम जाले सारखे, तरी आसतना आमी गाडी आनी तांकां भितून घालता बसीन, पूण हे हात लायना तोंडाक. तेंच्यानी एक्चुअली हात लावंक घालून तरी आसतना ते हे करिना, आमचे आयकात ना. थंय सपोज जर पुलिसांनी त्या वेळार जर हेल्प केले तांकां जाल्यार खंय तरी एक वेगळें चित्र आसतलें अशें म्हणपाचें. कदाचित पळय त्या टायमार जर समज एमर्जन्सी घडता, आणि जर त्या टायमार जर समज तांकां वेळेर जर समज ते हॉस्पिटलांत पावयल्ले जाल्यार थंयसर तांकां एमर्जन्सी जर ट्रिटमेंट CPR हेचे कांयच थंयसर जाल्लेलें ना. सो त्या कारणान आयज खंय तरी येदी व्हडली कॅज्युअलिटी घडलेली आसा. हे सगळें मिसमॅनेजमेंट जाल्लेलें आसा. आनी आमी सांगता की अशें आमकां वचून लोकांक सांगचें, हांकां पुलिसांक सांगचें पडटालें गाडयो हाडा या त्या लोकांक व्हरोया. पूण थोडे गाडयो आसताल्यो ड्रायव्हर ना, की गाडी खंयच्या हेजी दिवना, अशें थंयसर घडटालें. नेमकी ही चूक कोणाची कितें दिसता तुमकां. हे आतां जे येदो व्हडलो घटना घडल्या. म्हाका आयज 21 वर्सां जाली जात्रेक. तुमचें नांव कितें म्हणलें. म्हाजें रामा गांवकर. तुमी खंयचे. हांव लाटंबरचे. रामा. म्हाका 21 वर्सां जाली, आणि हांव 21 वर्सां जात्रा पळयता. जात्रेक गर्दी ही आसता, तितून कांय ना, जुणी ही जाता.